सुखाने दू जीविताचे दोन भाग वाटता. सुखांत असतोच मनीस खुशाल, दुखेतोच निराशी जाता. मनशाचेर आसलोलो बोरवासो मनशाक जेरूल फुटूंक शकता. पूण देवाचेर बोरवोसो दवरीत केन्नाच न्हय फटवता. मनीस आमी बोरवोसो दवरतात आमदार मंत्र्याचेर. मनीस आमी बोरवोसो दवरतात दान दौलतीचेर. मनीस आमी बोरवोसो दवरतात सर्वीस दिता म्हणटात त्या एजंटाचेर. थोडे मनीस बोरवोसो दवरतात गाडी मामाचेर. थोडे मनीस बोरवोसो दवरतात गाडी मामाचेर. आमदार मंत्र्यान बोरवोसो तोडलो आमकां केलो घात. दान दौलतीकूच वेंग मारली देवाक आमी केली फाट. दुयेंसान दान दौलत काबार सर्वीस दिवंक एजंट विसरलो वाट. गाडी मामाचे आयकोन फटवले देवाचो नासोन सांगा. आवय बापायक आजिलान घातली खाशेतांच्याच पुतान. शेपाय शेमाय घरांत दिसनात विचार हो केलो नातवान. नातवाक तांच्या कांयच खबर नासली शेपाय शेमाय आसात म्हूण आजिलान. खाशा मायपायक रावोंक लुगार ना आपल्याच घरांत. खाशा मायपायक रावोंक लुगार ना आपल्याच घरांत. इश्टां सांगाता खेळटाना नातवाक अशें गोमोन येता. शेपाय शेमायक आजिलांत घातल्या तांकां तो मेवोंक वेता. तुमकां जर घरा व्हरोना जाल्यार म्हणटा पुणूय हांगाच रावता. घोडणी ही लायव्ह व्हिडियो करून इश्ट फेसबुकार घालता. व्हिडियो पळोवन भूतांनी सून आजिलान मारता दाव. आवय बापायक घरा हाडटात नातवाक वाकांटा गांव. मायनबायन देवाचेर बोरवोसो दवरून आजिलान बोगले फुगासा. बोरवोसो आमकां केन्नाच फटोयना घेतल्यार देवाचें नांव. बोरवोसो आमकां केन्नाच फटोयना घेतल्यार देवाचें नांव. देखून देवाच्या बोरवोशान चलुया तूं आनी हांव.